बैठक जावन आसा. 13 तारीख कितें आहे तर 13 ऑगस्ट 2025 ह्या दिसा हे लोकसभेत मांडिल्लें रिझोल्युशन जें आसा तें रिझॉल्व जाल्लें आशिल्लें की अनुसूचित जमातीक गोंयांत भितर राजकीय आरक्षणाचो लाभ दिवचो. आनी म्हणूनच ह्या संदर्भात संपूर्ण गोंयची अनुसूचित जमात जी आसा ते सगळे कडेन आज पर्यंत कितें पाठपुरावो जालो, कितें करपाक जाय ह्या संदर्भात हे आयोजन आणि त्या महासभेचे आयोजन केले आसा. त्या वतीन हांव संपूर्ण आमचे जे युवक जे आसा, जे युवती ज्यो आसा, जे विद्यार्थी जे आसा किंवा जाणटे नेणटे आसा, खास करून म्हणजे सगळे सरकारी कर्मचारी जे आसा त्यांच्यानी ह्या एकत्रीत महासभेक उपस्थित लावून आपलो सहकार्य दाखोवचें अशें एकत्रीत फुडारच्या बॅनरासर उलो मारता. आनी त्याच दृश्टिकोनांतल्यान आज 25 मे 2026 ह्या दिसा पासून सगळे जे आमचे अनुसूचित जमातीच्यो वेगवेगळे बॅनर्स आसात, वेगवेगळ्यो संस्था ज्यो आसात ते सगळे एकठांय येवन आपले भितरले मतभेद विसरून ह्या घटनात्मक अधिकारा खातीर, फंडामेंटल रायट्स खातीर, हक्का खातीर लढो दिवपाचो परत एकदा निर्णय घेतिल्लो आसा. आनी ते वारंवार पत्रकार परिशदेच्या माध्यमांतल्यान आमचे सभेंतल्यान आनी येणाऱ्या काही गोष्टी त्यो त्या वेळाचेर ह्या युनायटेड ट्रायबल असोसिएशनाच्या माध्यमांतल्यान सगळ्या गांवांनी ह्या संस्थेक दिल्लो आसा. ह्या संस्थेक हो म्हज्या सरकाराचो तो त्या पक्षाचो अशें कांयच ना. इररिस्पेक्टिव्ह ऑफ द पॉलिटिकल पार्टीज, ताजे डिफरन्सीस मुखार न हाडटा आसतना एक्सक्लुझिव्हली हो लढत आसा ह्या चिड्डिल्ल्या मांडिल्ल्यांचो आवाज जावन आसा. आनी होच आवाज मुखार हाडपा खातीर आजची ही खास बैठक जावन आसा. हांव वारंवार सांगत आयिल्लो आसा की अनुसूचित जमात हो एक प्रामाणीक जमात जावन आसा ज्याने दुसऱ्याच्या ताटांतल्यान केन्नाच वळून किंवा झोपून काडलें ना. उलट दुसऱ्याक सहानुभूतीन पळयलें, गोंयकारांक सहानुभूतीन पळयलें. आनी हो जो एकत्रीत लढो जो केल्लो आशिल्लो तो शेतकरी समाज, कष्टकरी समाज, एकत्रीत बहुजन समाज, पिकर सेक्शन जे आसा तेंच्या खातीर आज लढ्याक गोंयच्या काही गोष्टी ह्या गोंयकारां खातीर दिल्ले आसा. तो इतिहास जावन आसा, इतिहास पत्रकारांच्या मुखार आसा, इतिहास सगळ्या गोंयच्या मुखार आसा. आमी तांकां फुडोवपाची कांय गरज ना. आनी म्हणूनच सगळे एकंदरीत ह्या मुवमेंटाक ज्यांनी आमकां आज तेंको दिल्लो आसा तांच्यांनी सगळ्यांनी आज तुमच्या माध्यमांतल्यान उपकारून आठयतात आनी ह्या 13 तारखेच्या लढ्याक सगळ्यांनी सहभाग जावन आमी सगळे एक आसात हें हांव वारंवार सांगत आयिल्लो आसा. हेजो विटनेस तुमी पत्रकार आनी संपूर्ण गोंय आसा. आनी त्याच दृश्टिकोनांतल्यान आज मुखार सुद्धा ह्यो सगळ्यो काही गोष्टी मुखार व्हरपा खातीर ताची स्ट्रॅटेजीज प्लॅन आउट करपा खातीर आजची ही बैठक जावन आसा. आज तमाम ह्या संपूर्ण गोंयच्या प्रमुख तालुक्यांतल्यान एक 45 ते 50 किंवा 40 ते 50 कार्यकर्ते आमी नुस्तेच आपयलेले आसात. सगळ्यांक आपयले जाल्यार ती पावसाची कारणांतल्यान आमकां तसो जावलो ना. आनी म्हणून जी आमची लिमिटेड जी आमची नंबर्स जे आसले ते थोडंसं ब्रीफ जाल्ली आसा. तुम्ही आयले, थांबले आणि आमचे मत जाणून घेतले त्याबद्दल तुमचे सगळ्यांचे फुटाच्या माध्यमांतल्यान हांव आभार व्यक्त करतो. 13 तारखेक परत एकदा सांजेचे 3 वरांचेर चलो पणजी, 13 तारखेक सांजेच्या 3 वरांचेर चलो पणजी हो आवाज
ह्या बैठकीतल्यान आमी दितात एकूच मागणी, एकूच ध्येय, एकूच मोख, ती म्हळ्यारूच राजकीय आरक्षण 2027 पयलू ह्या जमातीक मेळचें. कारण अन्याय, चीड ही खूप जाल्ली आसा आनी हेजे पयलू आमी सगळ्यांनी सांगिल्लें आसा की कशें करप ना कशें करप तें आमकां कांय खबर ना, पूण तें जावपाक जाय इतलेंच आमचें मत आसा. आनी हें मत मांडपा खातीर आमी चलो पणजी आझाद मैदानाचेर 13 ऑगस्ट सांजेच्या 3 वरांचेर जमपाचें महाअधिवेशनान जमपाचें आमी थारायल्लें आसा. आनी ह्या खातीर आजची बैठक आसा. तुमकां सगळ्यांक देव बरो. जय हिंद, जय गोवा, जय आयएस. पीसफूल प्रोटेस्ट अधिवेशन आमचे आमकां कितें सांगपाक जाय, आमी कितें गवयलें, आमी कितें गवयलें, आमी कितें करपाक जाय आनी मुखार आमी कितें करतले ते सगळो ज्ञान त्या दिसा आमी ठोस आमची भुमिका आमी कितें डिले करपा पडलें, कितें कारणां डिले करपाक कारण जाल्यार आमी आतां उलयत करनाशिल्ले. आमी फक्त सरकाराक इतल्योच एक गोश्टी सांगपाक सोदतात की हें जाता तितलें प्रोसेस सरकार करताच, पूण स्पीड घेवची, गियर अप करचें, इतलेंच आमचें सांगपाचें एक पॉयंट आसा. It is as per the constitution and as per the कायदो जो कितें आसा तेच्या प्रमाणे तें जाता. पूण तुजे प्रश्नाक उत्तर दिता आसतना नॉर्मली जर आमी एकंदरीत मतदारसंघाची रचना आनी जर नंबर जर पळयले जाल्यार 4 ते 5 मतदारसंघ रिजर्व करपाची पॉसिबिलिटी. कितल्या लोकांचे हे आसतले ते कितें जमाव तुमचो? आतां तें मागीर पळोवया कितें आसा. त्या ह्या संदर्भात आमी काय गोवा गव्हर्मेंट हार्ड ट्राय करता न्ही प्रत्येक फावटी आमकां एश्युरन्स कडेन आमी जेन्ना वयता त्या वेळार आमी सांगलां फक्त तें मुखार वचपाक जाय. तोच आमचो बरोसो प्रयत्न. सरकाराकूच तो तेंको जावन आसा, सरकाराकूच तो तेंको जावन आसा. हांव परत एकदां सांगता किंवा सरकाराकूच एक तेंको किंवा सरकारान म्हाका आमचें मत, आमचे विचार कितें आसा कितें पावयचो डिले आमी जाला ना जाल्यार तें हांव आतां सांगपाक शकना. तें सरकारचो पण हे 27 जर लागू जावचे